मारले घेवन जाय पुलीस गावूंक जाय शुअर शॉर्ट सांगता तूं फाल्यां यो तेका घेवन यो आनी तुमी आमी मातशें आतां पाशेंस काडूंक जाय पुलीस गांवान मातशें पाशेंस काडूंक जाय आतां ते प्रॉमीस करता न्हू आमी पाशेंस काडूंक ना रे, ना रे, काय ना रे. ह्यो काणयो रे, ह्यो काणयो रे, ह्यो काणयो, ह्यो काणयो रे, ह्यो काणयो, ह्यो काणयो. हे कितें? तू घेऊ नका प्रॉमिस. कितें? ह्यो काणयो, don't listen all to. We'll not support you. Don't listen all to. Whatever they will take in writing. Day after tomorrow, Udi Keina. Paper the ray. Okay? Let's do like this. In writing we'll take. Matthew. Political stand down. In writing. And if tomorrow let them do what they are doing. Day after tomorrow, if we don't get water, we are going to get the PWD minister over here, okay? Yes. So, आमचो आमदार मेलो. एक सांगता. विनोद पालेकर मेलो. बरोवन घेता बरोवन घेऊया, बरोवन घेऊया. बरोवन नाका, काणयो नाका तो, बरोवन नाका, आतां उलोवया नाका, रस्त्यार Surety दिता. ब्रेंडा ब्रेंडा कितें म्हणटा मिनिस्टरा घातला म्हणटा हो मिनिस्टरा कडेन इतलेय जाण आसले ते दिसा 15 दीस जाले कितें केलें रे ती मायकल लोबोन तुका कितें सांगलेलें कितें केलें सरपंच आमी सगळीं येयल्ली आतां मिनिस्टराक सांगलें हे ना तांकां 15 दीस जाले टायम दिला हेंच्यांनी कांयच करूंक ना हे मिनिस्टराचें तूं हें आयकना. अरे तो म्हणटा ते खबर तो म्हणटा ते खबर. पीडब्ल्यू मिनिस्टर हांगा येवनी आमकां पीडब्ल्यू मिनिस्टर हांगा येवनी. साहेब सर सकाळच्या हांगा उदकाचो इश्यू जाला कितें प्रॉब्लम आहा? ना, हो जो उदकाचो इशू आहा हो लॉंग पेंडींग इशू. आमी जे आमी पंचायत थिंगा time and again PWD letter करता. We had a joint meeting with the PWD minister, we had a meeting with the E, we have a meeting with the A JE. तांकां आमी व्हेरी एक आमी तांकां व्हेरी इजी सोल्युशन दिलेलें. आमी तांकां एक व्हेरी इजी सोल्युशन दिलेलें to gather with the linesman, they should have a meeting. हा सर. लायव्ह घाले, लायव्ह घाले, लायव्ह घाले. No one's going from here. एक मिनिट, एक मिनिट. एक मिनिट, एक मिनिट. अरे बाबा आयक. अरे मातसो इशू एक मिनिट मातशें. टाइमपास करता सगळे. हे करू नका न्ही. मातशें शांती घ्या रे. कित्याक तुमकां आतां मात तरी पांचशे दिवंक पुलीस गांवान ते दिता न्हू बरोवन घेता मरे कित्याक आतां तुमी करता? तुम्ही सांगता माझेही लोक ऐकना, लोक ऐकना. दिले दिले दिले, 2 मिनटां उगी राव. आता कितें तरी कर, कितें तरी, कितें तरी कोणाक तरी सर. कोणाक तरी हाड, हाड हांगा कोणाक. मिनिस्टराक न्हय, आनीक कोणाक तरी हाड हांगा. हांव मिनिस्टराक हाडूंक शकना. एक्सक्यूज मी सर. तूं सांगलो म्हणून हांव येयलो. आतां जर सोल्युशन जालें म्हाजे कडेन आनी कांय सोल्युशन ना. हांवें सांगपाचें सांगलें, फुडें कितें करपाचें तूं कर. ओके सर, म्हाका सांगा, एक मिनिट, एक मिनिट. आतां फाल्यां काम करता म्हणून बरोवन घे. तें काम करता सांगता. एक मिनिट, एक मिनिट. यो फुडें. Sir, I'll take a bite. Okay, I'll take a bite. यो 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 तूं फुडें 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 फुडें. घे, घे. हें करू नाका. हें करू नाका. ब्रेंडा. 2 मिनटां राव. 2 मिनटां. कम कम. जायना रे. Sir, I'll take a bite. एक तरी चान्स दिवंक जाय न्हू. मायकल न्हय गेलो. एक तरी चान्स दिवंक जाय. आतां म्हणून हांव आनी काय सांगूंक शकना, सांगपाचें. एक एक minute sir. We have to come with a solution. We want water. केन्ना सोल्युशन केन्ना? What is the solution? What is the solution? I cannot say that. I cannot talk. You all have a solution. What solution? लाईटली जोडल्या पुढे सुद्धा. What is the solution? What is the solution? Who is taking responsibility? So we are asking him the solution. What is the solution? आम्ही परत रस्त्यार घातले. Let him, what is giving? Last so many- आयकून घे, आयकून घे, आयकून घे. So let's see. ऐक, ऐक, ऐक. तुम्ही 2 मिनिटां राहा न्हू. एकदा ऐक, एकदा ऐक. मोरपाच्या बेसिक नेसेसिटी उदकाक जिंकपाक पाहिजे जेवढे आम्ही एकच मिनिट ऐकया. See, we have a water problem. आमकां दुसरे पॉलिटिकल इश्यू नाका. We want to solve the water problem. So we will talk only about water. Yes. Sir, आतां म्हाका एक सांग, क्वीक सोल्युशन तुजें जाय. आमकां म्हयनोभर उदीक येयना. आमी टायम एंड अगेन तुमकां लेटरी धाडल्यो, पंचायतीनूय धाडल्यो, लोकांनीय धाडल्यो, सगल्यांनी धाडल्यो. तुमकां वयल्यान ऑलरेडी सांगलेलें that we are giving you some time. We have voluntary give you time last one month भितर. आतां ह्या वन मंथाक जालें तुमचें कॉर्डिनेशन विथ the लायन्समॅनूच ना. लायन्समॅनाचो नो नो, आयक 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 सर, लायन्समॅनाचो स्विच मोबायल फोन बंद आहा. So how you are going to coordinate? टांकी घातली थिंगा, तेजें ऑपरेशन कोणाकूच खबर ना, लायन्समॅनाक खबर ना खंय वाल आहा. So you should have made a team. Team make करा आनी तुमचें सोल्युशन करा. Don't make people come here and cry every day. Sir, आनी ते सगळ्यांक घेवन तुमी कोण आसले? आमी सगळे गांवचे भुरगे आसतले. तुम्ही एक सेकंड उभे राहा न्हू. Michael, you be there. Rajesh will be there when tomorrow. Timing कोण? उदकाचा प्रॉब्लेम आहा. उदकाचाच प्रॉब्लेम, उदकाचाच प्रॉब्लेम. ते करपाचें आनी तांकां उदीक दिवपाचें. पॉलिटिकल मायलेज कोणूच सांगना. आनी कितें? कितें करपाचें सर, आयकोन ना. वाल चेक करताले खंयसर उदीक केन्ना येता. केन्ना? फाल्यां सकाळी, फाल्यां सकाळी. आनी त्या प्रमाणे समज उदीक खंयसर येवपाचें काय ना, डायवर्ट करपाचें पळय कितक्या कितक्या वरांचेर. तुमचे सगळे लायनमॅन आसतले हांगा. आसतले फाल्यां. आसतले बाबा. लायनमॅन परत दुसरे ऑपरेटर आनी हांगा भायले. तो घरा कडेन आहा तेची गाडी तेजी, पण तेची आवय कितें सांगता, तो येवंक ना म्हणून, येवंक ना म्हणून ताणी. Sarpanch, you are taking responsibility. Will come with the मोर्चा. तुझ्या पंचायतीत मोर्चा. उदकाची प्रॉब्लेम. No, कित्याक? उदकाची problem. I am discussing with him. Okay, you discuss. I discuss with you. You discuss. You discuss. But don't take responsibility. I You discuss. am asking him a You discuss. solution. तू अरे, I am asking him solution. You discuss. I am not giving decision. You discuss. I am not You giving have decision. I am not giving. तू घेवला काय सोल्युशन? तू सांगितलं, तू सांगितलं, तू Now why are you talking about politics? Stop it! Stop it! Stop it! Stop it! Stop it! I said stop it! No, stop it! Stop it! Stop this! This is not politics! Stop it! Now we are going on another track. आम्ही आता दुसऱ्या ट्रॅकवर वयतात. हा? आता तुम्ही म्हाका सांगा. Stop it, no. सकाळ टायम दिवकूच जावं. ना रे, तेंकां कित्याक पॉलिटिक्स येता तांकां? We're going on another track. Discuss Okay, listen, quiet. Amol, it's a एक मिनिट सर, Talk म्हाका to him. एक minute. Let them talk. एक मिनिट सर, तुम्ही अमन, एक सेकंड राव. सर, आयज तुमी हांगा येयलेले स्पॉटार, म्हाका सांगा कितें प्रॉब्लम आहा? एकटो एकटो एकटो. एक मिनिट. आतां सांगता, फाल्यां आमचे ते वाल ऑपरेटर आसा पळय, तेका आमचो ए घेवन येतलो बरोबर. तुमचो सरपंच बरोबर, तुमचो सरपंच बरोबर, तुमचो सरपंच आसतलो. कितें आनी हे लायनीक कोण ऑपरेट करता पळय, कितें ते वाल ऑपरेटरांक घेवन आमचो ए येतलो आनी जे येतलो. कितें आनी ती खंयच्यो खंयच्यो कितें प्रॉब्लेम आहा ते पळयतले, त्या प्रमाणे सोडटले उदीक. फाल्यां मेळना जाल्यार परवा ते ट्राय करतलो. सो ह्या 2 दिसां, सो ह्या 2 दिसां, सो ह्या 2 दिसां भितर हो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो अशें दिसता? आमकां वाल ऑपरेटर जाय हांगर. आमकां वाल ऑपरेटर जाय, आमकां तुमी नाका. आमकां वाल ऑपरेटर जाय, आमकां इम्पॉर्टंट वाल ऑपरेटर जाय, कित्याक ते आतां लिपो लिपोवन रावल्या. हांव म्हणटा कित्याक रावल्या ते कळोंक जाय. दुसरे वांगडा दोन दुसरे तूं वाल ऑपरेटर आनी परवा ना, फाल्यां फाल्यां पयरा न्हू, पयरा केला ना गो, फाल्यां चेक करून सुरू करता. पयरा न्हू गो आनी दुसरे ऑपरेटर. कित्याक रे हे बरे त्रास जाले पळय, तूं त्रास काडला आमकां कळटा भावा माझ्या. आमी रस्त्यार तुका लागून येयल्या. हे आयज तांकां मरे तर फाल्यां वाल्व ऑपरेटर कामाक येना रे, मागीर कितें? आनी दुसरे हाडटलो रे आनी आनी मागीर तूं भायले आनी ऑपरेटर आनी जेन्ना जर हे तुमकां व्हेल्यू दिना, तुमी मेमो काड. कित्याक जाणा मरे, पळय आयज आयज आमी पळय सकाळच्यान हांगा उंचाक मरे लोक मरे कडकडटा पळय, पळय रे, पण हालत पळय रे तेंची, ह्या लोकांची हालत पळय रे. आमकां पासून बरें दिसना रे. प्रॉब्लम हे तर येना हेंकां आनी तुमी आनी चार ऑपरेटर मरे तेंकां प्लॅन हाडा आनी कांय ना, आनी प्लॅन हाडा, प्लॅन हाडा इतलें आनी हें करून व्हडलें घेवन आयक पळय, आतां वाल ऑपरेटर ना, आतां लिपोवन रावला. ते सोड, ते सोड. आयक, फाल्यां तो भायले आनी हांग वांगडा हाडटलो आपले भायले ऑपरेटर. ऑपरेटर आमी रावया, आमी रावया. आमकां सोल्युशन आनी मेन म्हणजे मरे मेन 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 तुका हांव सांगता, अंजूनचो पळय वाल आहा न्हू, तो फोन केला तो पयली हे करा, सो ऑपरेट जावंक जावो. तो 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 राव रे. तो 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 हांगा प्रॉब्लम जाला. हांगा पयलीं वाल तरी उदीक येताले, पण आतां बिलकुल उदीक येयना, बिलकुल उदीक येयना. म्हणून तुका सांगता, तो पयलीं वाल पॉसिबल.